A public meeting organized by Enough is Enough was held at the Sanguem bus stand. It was attended by Justice Ribello, Apa Naik, and Councillor Meshu de Costa. Justice Ribello said it was important to elect good people to public office, people who truly love the soil and water of the state. He also urged the government to clear pending bills, such as Bill 39, which have not yet been passed. He added that the people of Sanguem are not afraid of anyone. Enough is enough. हे आता जन्मा येऊन आताचे न्हू हे पयलीं साकून जेन्ना जेजू आसा जशें आमचे महाभारताचे रामायण जेव्हा महाभारत घडले तेन्ना पासून हे दोन्ही शब्द आसात. कित्याक लागून सांगता जेन्ना हांवें जेन्ना पिक्चर पळयलें थंगसर जेजू जेन्ना खुर्सार मारता तेन्ना सगळे लोक सगळे क्रिस्तांव सगळे लोक एक जाले आनी लोकांनी म्हणलें इनाफ इज इनफ पुरो आनी तोच खुरीस काडलो आनी सगळे क्रिस्तांव आपल्या काळजा लायलो आनी जेजू उल केलो की तूं परत यो जेजू परत जल्मा येयल ना जेजू परत जितो जालो. तेच जेजू आज गोंयकारां सांबाळटा आनी तेच आज गोंयकारां आज जेजून हे केले काडा. तशेंच रामाचे आनी रावणाचे तुमकां खबर आसा जे रावणान लोकांचे अत्याचार केले लोकांक त्रास केले पूण शेवटा तेणें रामाच्या बायलेक सीतेक जेन्ना व्हेलें तेन्ना रामान म्हणलें पुरो इनफ पुरो चड जालें आतां तुका माफ ना आनी तेका रावणाक काबार केलो. तेच आज आमी आज परत तेच आज गोंयांत तेच घडपा लागलां तेच जावपा लागलां. ऑलरेडी एम्पायर आसलेले रोमन एम्पायर हो एम्पायर ग्रीस एम्पायर एक दीस सगळे गेले. कोण राज करताले ते राज सोडटात. आमदार येतात आमदार वतात. पूण आमचो संविधान आसा. लोकांची ताकद जी आसा न्ही जेन्ना लोक एकठांय जे येतात न्ही दुसरे भितात सरकार भिता आमदार भितात आनी आम दाखयलें कोणें गेले ते 3 म्हयन्यामध्ये पयलीं आमकां दाखोवन आयले हरमळच्या लोकांनी एकठांय येवन की लोक जेन्ना एकठांय जाता सरकार हालता. भारताक आमचो आसा एक संविधान कॉन्स्टिट्यूशन. हे कॉन्स्टिट्यूशन कितें म्हणटात हर एक लोकांक हर एक मनशाक फंडामेंटल रायट आसात आनी हे फंडामेंटल रायट कोणाच्यानी काडपाक जायनात. प्रोटेक्शन ऑफ एग्रीकल्चरल टेनन्सी लॉज एक्ट गोवा 2026 आनी हो कायदो कित्याक इम्पॉर्टंट. हो कायदो गोंयचे असेंब्लीक आमच्या विरोधी पक्षाचे फुडाऱ्यांनी मांडलो आनी चर्चा जावपा आसली डिस्कशन जावपा आसले तेन्ना फोंडेचो बायपोल अनाउन्स जालो आनी खंयच्याय प्रदेशांत बायपोला लागून असेंब्ली केन्नाय रद्द जावूं ना. फकत गोंयांत जाली आनी कारण कितें ते कारण जे आमकां दिसलें की जर तर हें बिल असेंब्लीक डिस्कस जालें जाल्यार सरकाराक आपले विचार कितें आसात ते दाखोवपाक जाय पडटा आसले. सरकार दिसता म्हाका आतां भिल्ला लोकां मुखार कितें सांगतले आनी देखून असेंब्ली तेमी बरखास्त केली. Like, subscribe, and get notified.